मंगलमूर्ती सिद्धिविनायक महागणपती महाराजा प्रसन्न हो या ठिकाणी ग्रामदेवता असं त्या ठिकाणी ग्रामाच्या ठिकाणी मान बहुमान देवता ज्यांच्या देवतेप्रमाणे त्यांनी भजन केले अस्मच्या सौदेत क्रमांक महागणपती महाराजा प्रसन्न हो तुम्ही देवताने ह्या भक्तीसाठी मतीबदी प्रणा स्पर्धापासून ह्या स्पर्धाच्या ठिकाणी या ठिकाणी काही प्रतिष्ठा महोत्सव या वर्धापन निमित्ताने समर्थ असलेले यंदाच्या समर्थाचे हा गण ओम महाशिवसेनेचे पूजन स्पर्धेचे या ठिकाणी आणून हे समर्पण केले सर्वांच्या ठिकाणी आरंभ समाप्ती मंत्रतंत्र समान समान यजमान ब्रह्मचे हस्वजील मनुष्य समकायाच्या मध्ये ज्ञानता अज्ञानता काही घडलेल्या संपूर्ण अपमानांतर प्रत्येकाने द्रव्यता भक्तीता अशा प्रकारे अनेक प्रकारे सेवा केलेली आहे त्याची स्वातंत्र्य लुकून घ्या तुमच्याकडे वर्ष या प्रत्येकाच्या कुटुंबाच्याकडे आयुष्याकडे वंशावरती ह्या कामाक्रमात काही सुगंध मनोभागाच्या आपत्ती काही क्लेशणा ग्रहांच्या बाधा नक्षत्र बाधा असलेल्या पूर्वजन्माचे कर्मभोग काय असतील तर सर्व अरिष्ट परिहार तुमच्या खडकमाशी समान उत्तम प्रकारचे सद्बुद्धी सर्वासना आयुष्य आरोग्य पुत्र पौत्र संतांजली नोकरी धंदा प्रत्येकाच्या काही कामात शिक्षाच्या कामात प्रत्येकाच्या कुटुंबाचा वंशविस्तार वाढून त्यांच्या कुटुंबाचा उद्धार व्हावा आणखीची संपूर्ण मंडळी त्यांच्याकडे कार्यतत्परता स्वयंत्रता अभिसरणाला प्राप्त व्हावी सर्वांची मदत लावून या ठिकाणी पौर्णिमे उत्सव उत्तम प्रकारे व्हावे अष्टांग संकट वेदपालांचं परिमार्जन आणि अशा प्रकारे संपूर्ण कामात होणारे उदय काल थोड्या सहकार्य प्राप्त करून ह्या ठिकाणी होणारा विकास काय बरं करून घेऊन त्यांच्या कामाला सफल करून द्या आरोग्य संपदा सर्वांकडे करा ही केली सेवा पावन करून घ्या उत्तरोत्तर पोट कल्याण करा यास त्यामध्ये करा मनोरथ सबला सद्गुरू अवतार प्रसादी आणि सेवकला ते चंद्रकांत माळशी हांचो आज गौरव या ठिकाणी जातलो जो गणपतीचो आराध्य भक्त आसा ज्या गणपती खातीर भक्ती केली शिवाय तो सकाळचो आनी कांय करना सांजे मागीर महागणपतीचे स्तमन केले शिवाय तो कांय करना त्या चंद्रकांत माळशी कडेन मागता ताणी ह्या माचयेर येवचें आमचो उल्या गुरू दिवन पावपी बाब प्रकाश देसाय जो एक उत्कृष्ट शेतकरी आसा ताकाय मागता ताणी हांगा येवन बसचें कांय दिसां भितर अयोध्येक राम मंदिर जालें त्या राम मंदिरा खातीर सबंद गोंय आनी भारतांतल्यान 500 वर्सां लढयल्लो परंतु त्या अयोध्येच्या जेन्ना बाबरी मशीद डेमोलिश जाली त्या बाबरी मशीद डेमोलिशन करपा खातीर गेले नासले पूण आमचे खंय तरी हिंदूंचे पवित्र जे आतां आराध्य दैवत आहा त्या दैवत आमचे खंय तरी भितर आसा हाजे खातीर ताका मुक्ती दिवपा खातीर आनी प्रचंड मोठी निवड मारपा खातीर ह्या कारसेवकांनी
प्राणपणान काम केले. आम्ही गावागावान भोवले, काणकोणात आम्ही छाती ठेवून रामलल्ला आएंगे मंदिर वही बनाएंगे म्हणले. पूण भावानो जाका तापसता जाली मुलायम सिंग यादवान कितले अशा कारसेवकांक जिवंत मारले. परंतु या काणकोण नगरपालिकेतले 5 नगरसेवक 5 कारसेवक हे प्रत्यक्ष त्या कारसेवेन गेले. तातूंतलो बाब सुरज वैरेली ताणी हांगा दुसरो आमचे भितर ना तो संदेश महेश देसाय, ताचो सुपुत्रांक आयला, तांची घरकान्न आयला, तांकां आमी भोवमान करपाक जाता. ताकाय मागता ताजे सुपुत्रान आयलेन बसचें. ताजे नंतर सुचेंद्र देसाय मागता ताणी हांगा बसचें. जो कारसेवक आसा सुचेंद्र आमचो एक कलाकार जाचो हालींच बापूय स्वर्गवासी जालो, तो नारायण कुमारपंत आमचो भुरगो, जाणी पक्वाद भितर प्रवीण आनी जे अनेक तरेची प्रायज घेतला, ताजे कडेन मागता ताणी हांगा हे घेवचें. दुसरो निहाल कुमारपंत, ताका ताजे कडेन मागता ताणी घेवचें. महेश कुमारपंत आनी अक्षय कुमारपंत ताकाय तांच्या कडेन मागता ताणी. ज्या रामभक्तांनी तुमचे सगळे आधाराचेर पयशांच्या आधाराचेर जे कारसेवक केले, त्या कारसेवकां भितर आमचो सुरज वैरेलिया शांताजी गांवकर सरा कडेन मागता तांचो ताणी ह्या वेळार गौरव करतो. ताजे नंतर सुचेंद्र देसाय हांकांय रामाची कलेक्टर मधू हाजे कडेन तांचो गौरव करतो. आयज कालचे राती एक ट्रेन भरून अयोध्येक गोंयचे कारसेवक गेले, गोंयचे रामप्रेमी गेले. ताजे नंतर स्वर्गवासी संदेश महेश देसाय हांचो पुत्र तांचो भोवमान स्विकारता. सगळ्यांनी एकदां क्लॅप मारचें ताज्या बापायक, ताज्या आठवणीक. आणि सरशेवटी एक कारसेवक आहा तो हांवूच आसा, हांव म्हाजो सत्कार कसो करून घेवं. तरी तो मागता खंयच्याय मान्यवरांक तांचे पद्दतीन एक कारसेवकाचो सन्मान, तुमचो काणकोणकारांचो सन्मान म्हण म्हाजो ताणें भोवमान केलो. आतां आमच्या हातून पयलींच क्रिकेट जाली, त्या क्रिकेटी खातीर जाणी तन मनान शाहीश कुमारपंत आनी अक्षय कुमारपंत आनी बेगीन हांगा येवचे. शाहीश कुमारपंत, प्रकाश देसाय हांचे कडेन मागता ताणी एक आमच्या अक्षय कुमारपंतान. कलाकार श्री ओंकार नारायण कुमारपंत हांकां. नेहाल संतोष कुमारपंत मागता. रमाकांत नायक आमकां, जो गेली 2-3 वर्सां जो आरती ग्रूप आसा, जो आतां सुंदर प्रमाणे आमकां आरती पळोवपालो, तो एक तितूंतलो कलाकार आसा. ताणी सगळ्यो मित्रांनी मेळून बऱ्यापैकी आरती बसयला आनी ती आमकां सगळ्यांक बरी भावता. परत एकदां क्लॅप जावं ती आरती खातीर. आनी आमचो भाव ह्या विघ्नहर्ता महागणपती खातीर दीस रात झडटा. तेजे पोटाचें ऑपरेशन जावन सुद्दां ह्या वेळार तो अन्न घेवन येतालो. त्या सूर्य नारायणाक हांव उलो मारता, ताणें आपलें हें दिलें. सूर्य नारायण कुमारपंत डेप्युटी कलेक्टर मागता ताणें ताचो भोवमान. भावनो, तुमी सगळे गणेश भक्त हांव जाणा. ह्या जाग्यार जे गणेशाचें मंदिर जाला छोटेशें, तें मंदिर गेल्या 10 वर्सां पयलीं जावपाचें जाल्लें. ताणें आमकां त्या वेळार देवा कडेन कौल घेवन, अवतापुरसा कडेन कौल घेवन, देवळा कडेन प्रसाद घेवन, जाच्या आशिर्वादान देव गेले कडेन आशिर्वादान जाले ते जावन आसात चंद्रकांत माशी. तांचो उल्लेख आनी तांची वळख करून दिवपाक नाका. तांची सगळ्यांक वळख आसा. तो बऱ्यापैकी म्हणजे आतां तेणें येवपाक जायनासलें, फक्त आमी ताका सांगलें आमचो एक भावनेचो
आमची जी भावना देवा कडेन भावना आहा तितली तुजे उडें आहा त्या भावनेक मान म्हण तुवें तो पुरस्कार घेवचो। हांव विघ्नहर्ता महागणपतीचो जो पुरस्कार दोतोर विठ्ठल देसाई स्वर्गवासी दोतोर विठ्ठल देसाई हांच्या नांवान जो पुरस्कार दिता तो ह्या वेळार हांव मागतां देवस्थानाचे ज्येष्ठ महाजन आनी माजी अध्यक्ष श्री शांताजी गांवकर हांणी तो पळयलो। ह्या वेळार आमकां विघ्न येता अनेक संकटां आमचे येता अशे वेळार पहाडा सारको आमच्या फुड्यान धांवून येवपी आमकां सदांच तूं वच फुडें म्हणपी एक उत्कृश्ट शेतकरी बाब प्रकाश देसाई हांकां आमचो भोवमान दर्शन करतो। भावानो सरशेवटी एकच पुरस्कार हांव दिवपाक सोदतां। हो येदो व्हडलो हो प्राकार जो आसा त्या प्राकाराक आमकां सगल्यांक आशिर्वाद दिवपी हांगासर कोणी बरो ना जाल्यार तांकां पळोवपी आनी चल फुडें भुरग्यांक खाक्यांक घेवन आमकां हें देवळाचें काम कितें जेवण हें खंयच दीस रात झडपी बाब कुशाली कुमारपंत आनी भाग्यश्री भागीरथी कुशाली कुमारपंता मागता तांकां जॉयंट आमी विघ्नहर्ता महागणपती वतीन दिता। भागीरथी कडेन मागता की तांणी येवचें ज्यांनी आमकां ह्या गणपती करपाक आनी सगळे तरेचो आशिर्वाद दिलो त्या माता भगिनींक तुमी एक ताळी दिवच्यो। आनी सरशेवटाक ही जी वास्तू जे सभा मंडप जालो जेन्ना हांव गेले 17 वर्सां ह्या समाजाचो अध्यक्ष जालो त्या वेळार शांताजी सरान आनी महेश देसायान बऱ्याच लोकांनी आतां सद्याचो जो देवस्थानाचो अध्यक्ष विठोबा देसाय आनी ताचे सहकारी देवस्थानाचे महाजन आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान ही येदी व्हडली वास्तू हांगा निर्माण जाला। मागता तांणी ही वास्तू तत्परतेन आमचे कडेन पयशे नात अशे वेळार सुद्दां तांणी आपल्याले स्वताचे पयशे घालून मागीर दिल्या ताका तांणी ती उबी केली आनी ताचो आमी केन्नाच हें विसरपाक शकना म्हणजे आमी तेगे फाक्सांव कोंकणी भाशेन आमकां म्हळ्यार तो रमाकांत नायक गांवकर नगराध्यक्ष जाचे आज आमी ऋणांतल्यान मुक्त जाताय कारण ताचो आमी भोवमान करताय। मागता शांतराव कडेन आनी तुमचे सगळ्यां कडेन ताचो सत्कार हें काडून ग्रूप फोटो ताणें पयलीं सांगलें की हांगा भाशण कोणा ना म्हणून सत्कार करतले ताणें ना म्हणल्यार सुद्दां म्हाका 2 मिनटां उलोवचेंच पडटा त्या खातीर की खूब जाणांक सत्कार जाल्यार तातूंत बरेचशे आमचे भुरगे आसात थोडे भुरगे आसात थोडे मातशे चड आसात पूण तेतूंत भयान चड आसा ते आमचे चंद्रकांत म्हाळशी चंद्रकांत बाब म्हाळशी आनी दुसरो आमचो प्रकाश देसाय। चंद्रकांत म्हाळशा बद्दल म्हाका उलोवचेंच पडटा तें कारण सांगता की खंयचोय जो सत्कार जाता त्या सत्कारान सत्कार जेगे जाता तो व्हड जायना जेन्ना तूं सत्कार करतात जेका पयलींच व्हड जाल्लो आसा जेका पयलींच नांव मेळ्ळें आसा जेका पयलींच कीर्ती मेळ्ळी आसा त्या मनशाचो सत्कार करप म्हणल्यार सत्कार करपी जे लोक आसात किंवा संस्था आसा ती व्हड जाता। सांगतले जाल्यार उदाहरण आसा वेळ ना उदाहरण दिना की हांव एकच सांगूंक सोदतां की देव मल्लिकार्जून जेची बिरुदावली आसा श्री मल्लिकार्जून देव अडवट सिंहासनाधीश्वर महापती काणकोण हो काणकोणचो महापती आनी अडवट प्रांताचो सिंहासनाधीश्वर ज्या अडवट प्रांताक आमच्या अवतार पुरुषाची तरंगा 1 तारखेसान वचपाचें आसा 21 तारखेच्यान सॉरी 21 तारखेच्यान वचपाचें आसा आनी जवळ जवळ 15-20 दीस ही सगळे अडवट प्रांताक ते हें अवतार करपाचें आसा। आमच्या चंद्रकांत बाबान मल्लिकार्जून देवाची अवतार देवाची जी सेवा केला ती विसरपाची न्ही। हांव इतलें सांगूंक शकता की हांव जेन्ना ल्हान आसतलो म्हळ्यार 15-20 वर्सांचो 25 वर्सांचो तेन्ना चंद्रकांत बाबाक बापूय दत्ताराम बाब दत्ताराम दास म्हणटाले आनी तागे भाव कृष्णदास हे
न चुकता किल्ल्यार जेन्ना अवतार जातालो आमच्या घरा कडेन येवपी. आजूय बी म्हाका कौतूक दिसता की अंदरीत ताणें हें अवतार घेतला जाल्यार सुद्दां गरजेक ताची हें सहभाग सहकारी सदां आसतलें आनी ताका देवा कडेन मागता मल्लिकार्जुना कडेन अवतार कडेन आनी सगळीं देवा कडेन मागता की आमच्या चंद्रकांत बाबाक बरें आयुश्य आनी आरोग्य मेळचें. ताची सगळी फॅमिली हांगा आयिल्ली आसा आनी त्याच बरोबर प्रकाशी आमचो बरो कार्यकर्तो हरवंदरी म्हणटा ताका. हरवंदरी म्हणल्यार खंयच्याय हातूंत धांवड येवपी आपलो कार्य दाखोवपी काम दाखोवपी तोंडान दाखोवपी आनी कार्यान दाखोवपी तो प्रकाश ताचो सत्कार जालो. म्हाका खूब बरें दिसलें की आमकां हांगा आपणून आमचो बरें दिवची मस्ती जाली पूण ह्या मनशांचो सत्कार आमकां करपाक मेळ्ळो हें आमचें बी भाग्य अशें हांव समजतां. आनी दोन मुखार देवाक पांय पडून देवाक नमस्कार करून